सागरमाला प्रकल्पाखाला केंद्रीय जहाज मंत्री नितीन गडकरी हांणी दर्यांत व्हडल्यो बोटी आनी नुस्तेमार बोटी मदीं टक्कर जावची न्हय म्हूण वेवसायी जहाजा खातीर शिपींग कॉरिडॉराचो प्रस्ताव मांडला. ताका विरोध करून नॅशनल फीश वर्कर्स फोरमान 30 ऑक्टोबराक भारताच्या दर्यावेळेवयल्या सगळ्या नुस्तेकारांक आपणाले बोटी घेवन निशेध करपाचो उलो मारला. हो फिशिंग कॉरिडॉर हो एक व्हडलो वाठार. ताच्या फाटलो हेत सध्याच्या बंदरांचे आधुनिकीकरण आनी नव्या बंदरांची उबारणी करून उद्देगीक केंद्रा लागीं तो जोडप असो आसा. पूण हातूंतल्यान बारीक थळाव्या नुस्तेकारांचेर मात हावळ येतली अशें गोंयच्या रापणकारांचो एकवटाचे सरचिटणीस ऑलेन्सियो सिमॉयस हांणी सांगलें. ह्या शिपींग कॉरिडॉरांत 12 नॉटिकल भायर आनी 20 नॉटिकल विथाचे कॉरिडॉर हे प्रपोज करूंक सोदता आख्खे कोस्टलायनाचे. पूण आयज हे जे आसा हे सागरमाला प्रोजेक्टाक लागून आयज पोर्ट डेवलपमेंट हे करूंक सोदता, पोर्ट कनेक्टिविटी वाडोवंक सोदता आनी पोर्ट लिंक टू इंडस्ट्रियल हबांक कनेक्ट करपाक सोदता. आनी हे जे आसा हो जो पळय प्रपोज पळय केलेलो आसा आमकां बारीक फिशरमॅनाक सोंपोवपाची हे प्रयत्न सरकार करता. कित्याक पयलीं तेंच्यांनी नॅशनल वॉटरवेज एक्ट केल्लो, तितून 111 रिवर्स केले नॅशनलायज. मागीर पोर्ट ऑथॉरिटी बील म्हूण हाडले, तितून 12 पोर्ट जे आमचे इंडियाचे मेजर पोर्ट इन्क्लुडींग MPT पोर्ट जी आसा ती ऑटोनॉमी दिल्या म्हूण तेका प्रायवेटायज केलेली आसा. आनी आयज हे जे पळय हे करूंक सोदता हे शिपींग कॉरिडॉर पळय हाडूंक सोदता ते आयज फिशरमॅन काबार करतले. त्या भायर आयज हे CRZ पळय आसा डायल्यूट करूंक सोदता. हे फकत आयज आख्खो जो प्रोजेक्ट आसा सागरमाला प्रोजेक्टाक लागून. ह्या शिपींग कॉरिडॉराची व्याप्ती कितें आसतली आनी तो चालीक लागलो जाल्यार ताचे कितें परिणाम जातले ते फोरमाचे केरळांतले सरचिटणीस T. Peter हांणी सांगलें. हाचो सगळ्या नुस्तेकार भावाचेर परिणाम जातलो आनी हाचे आड आमी झुजतले अशेंय तांणी सांगलें. आफ्टर 50 नॉटिकल मायल देन 20 नॉटिकल मायल इज इन फिशिंग शिपींग कॉरिडॉर. आवर फिशिंग ग्राउंड इज दॅट. इफ वी अलाव फॉर द कॉरिडॉर द एंटायर फिशरमॅन विल अफेक्ट. सो इन द नेम ऑफ नॅशनल फिशरी फोरम अँड द फिशर कॉप वी विल फाईट, we will oppose on 30th of October in all over India. All the fishermen will gather in the sea with our boats and the country boats. This is our slogan. Otherwise, if they are ready to do this corridor, not only in the sea, in the landward side also, we will take the protest. In all the coastal states and we will go to Delhi for the struggle. Prima Khatir, Chalchitra Patrakar, Kiran Borkar, Vasco.